खबरो विस्तारान. वॉटर स्पोर्ट्साक पर्यटन खात्याची मान्यताय जायच, ती नासतना कॅप्टन ऑफ पोर्टान कोणाकूच मान्यताय दिवची न्ही, मंत्री रोहन खंवटे उलयलो. 20 ते 31 डिसेंबर मजगती दाबोळी विमानतळार 710 फ्लायटी देंवल्यो. 1,20,000 देशी, 4,700 विदेशी प्रवाशी. डिसेंबरान मोपान 534 जाल्यार 29 तारखेक 150 विमानांचो रिकॉर्ड. वॉटर स्पोर्ट्सा खातीर पर्यटन खात्याची मान्यताय गरजेची, ती नासतना कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान कोणाकूच मान्यताय दिवची न्ही म्हूण मंत्री उलयलो. We have requested Captain of Ports again that whatever they are going to give as a permission for tourism activity, आमची एनओसी मेळ्ळ्या शिवाय एक्टिविटी खातीर ती दिवं नाका, कित्याक थंय capacity of that particular area where they are giving permissions is not known to Captain of Ports, but it is known to tourism department, and this is only related to the activity of tourism. So आमची एक पेपर घेवन एनओसीचो जो ऑनलायन मेळटा, आमी एक्टिविटी कॅपेसिटी पळोवन दिता, ताका तुमी दियात. क्रिसमस आनी नव्या वर्साच्या परबेक गोंय पर्यटकांनी ओव्हर क्रावडेड जाल्ले म्हण पर्यटन मंत्री सांगता. आमी लास्ट 3 महिने आमच्या डेटा प्रमाणे unofficially we have surpassed the last year's domestic figures. International मेळपाचें आसा, पूण हे जेन्ना आमी तुमचे कडेन टॉपीक उलयतात तेन्ना it is very important for us to see the way the world is moving. म्हणजे गोंय एक 5 स्टार आनी गोंय इतलो थ्रेट सगळ्यांक जावन पडला, हातून म्हाका एक बरें दिसलें. गोंया ह्या परशुराम भुमीन केन्नाच ट्युरिजम कमी जावचें ना, कित्याक everybody is a part and parcel, every person has something in tourism with him. गेल्या वर्सा परस खंय अंदू चड पर्यटक, मात अपेक्षे परस उणे म्हूण टीटीएजीचो अध्यक्ष उलयलो. Christmas New Year has not been as busy as expected, but there has still been business and overall there has been a slight growth. We must remember that 2022 and 2023 were exceptional years in business, and the same sort of growth has not been repeated. But overall, Goa tourism, the Goa tourism industry is on a good wicket. We are getting good, good numbers. Capacity has increased hell of a lot, so that also brings down numbers. And the department's stringent measures on not cooking in public spaces or not allowing heavy vehicles, which lead to traffic jams, have resulted in the roads being better managed this year, and there not being seen so much traffic inflow. मेळिल्ल्या माहिती प्रमाण 20 ते 31 डिसेंबर मजगती दाबोळे आंतरराष्ट्रीय विमानतळार 710 विमानां देंवली. 1,20,000 डॉमेस्टिक आनी 4,700 आंतरराष्ट्रीय प्रवासी. डिसेंबरात मोपा विमानतळार 534 जाल्यार 29 तारखेक 150 विमानां देंविल्ल्यान रेकॉर्ड ब्रेक. मजगती नवें वर्स मनोवपाक दर्यावेळेचेर आयिल्ल्या पर्यटकांनी केल्ल्या कोयरा विशीं उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या शेक धनयांनी तिडक उक्तायल्या. हे फावटी न्यू इयराक लोक गर्दी कमी आसा. येयला जो लोक येयला तो आमी वर्साचे वर्सा तेच सांगता, फालतू लोक येता, ज्यो जो रस्त्यांचेर निदोन वयता, गाडयांनी निदोन वयता पळय तो. हे आतां म्हाज्या फाटल्यान तुमी पयशे जाल्यार सगळे पळय गार्बेज अजून पसून आतां दनपारची 1:30 जायत येता, अजून गार्बेज क्लियरन्स जायना. आतां असलो ट्युरिस्ट येवपाक लागला जो सगळे काचेची बॉटल आसा ते आमी बिचार उडयता, डायरेक्ट प्लास्टीक उडयता, रॅपर्स उडयता, असलो ट्युरिस्ट आतां येवपाक लागला. ताजे लागून त्रास जाता. बिचार आतां कांय भायले लोक येवन बेडीर वचून मसाज करपाक लागले, जशे बागा आनी कलंगूट जाताले ते हांगा जावपाक लागला. मागीर तुका आमकां सकाळचे सांजेर लमाणी जी आसा ती बिचार भोंवता आनी सगळे कस्टमराक रिलॅक्स जावपाक येता आनी तांकां रिलॅक्स करपाक मेळना. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी आनी रुपेश रावत. जमीन घोटाळ्यांतलो आरोपी खापो गुन्यांवकार सुलेमान उर्फ सिद्दकी आड एसआयटीक मोटो धपको. पणजे जेएमएफसीन सिद्दकीची कस्टडी मागपी एसआयटीचो अर्ज भायर मारलो. सिद्दकी जमीन बळकावपाचे केशीन चवकशी चालू आसतना पुलीस कस्टडींतल्यान पळिल्लो. एसआयटी खंय आतां कस्टडी खातीर अपिलाक चल्ली. Panji JMFC court has rejected an application filed by SIT land grab seeking custody of Siddiqui alias Suleiman Khan, who had escaped from the earlier police custody during the interrogation in a land grab case. But surprisingly, SIT failed to make the court understand that Siddiqui's further custodial interrogation is required in this matter. Now we have learned from the sources that SIT is most likely to file an appeal challenging this JMFC court's order denying the custody, and they will further seek custody of Siddiqui alias Suleman Khan in coming days. Mukesh Kumar for Prudent. 24 सरकारी खात्यांनी 30% परस कमी वर्सुकी फंड वापरला. 1680 कोटी दिल्ले, फक्त 323 कोटी वापरले. उरिल्ले तश्शे 100% वापरचे म्हूण मुख्यमंत्र्याची खात्यांक निर्देश. ओनूचे बजेट 1423 कोटी शिल्लकी. वर्सुकी रिणाचे प्रमाण खंय 1% देंवलो, 30 वेल्यान 29%. प्री बजेट बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. रेव्हेन्यू सरप्लस 2400 क्रोर्स आशिल्लो तो हे फावटी 1423 क्रोर्स जालो. फिस्कल डेफिसीट 1.10% आशिल्लें ते हे फावटी आमी 2.20% अचीव केले. आनी आउटस्टँडींग गॅरंटी 405 क्रोर्स आशिल्ली ते फावटी 298 क्रोर्स जाले. म्हणजे बजेट रिसिप्टाचेरूय बी भर दिल्या. It is not only on the expenditure side. Identify the new resource, new sources of the revenue. हे तांकां instructions दिला. Budget assurances दिल्ली ती implementations करपा खातीरय बी युटिलायझेशन ऑफ the budget हातूंतल्यान एक थोड्या डिपार्टमेंटांनी आपलो बजेट युटिलायझेशन हे टार्गेट कंप्लीट करूंक नाशिल्लें. अशी जवळपास 24 डिपार्टमेंटां मेळ्ळी की जेंच्यांनी लेस दॅन 30% बजेट जो आसा पळय न्ही हो आपलो युटिलायज केला. तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तेंच्यांनी जाता तितकी 24 डिपार्टमेंटांनी तेंचो बजेट एक्चुअली 1680 क्रोर्स आशिल्लो, बट ते फक्त 323 क्रोर्स ते युटिलायज करपाक शकता. 1285 क्रोर्स ऑफ बजेट तेंच्यांनी युटिलायज करूंक ना. नवीन एकाच सप्लिमेंटरी म्हणून बाकीच्यांकूय दिवपाक हें करतले. आनी बजेट स्पिचीत दिल्ले सगळे हे जे आसा पळय न्ही फाटले फावटी प्रॉमिसीस ती ऑलमोस्ट ऑल एक 5-6 सोडली आसत जाल्यार बाकीची सगळी जी आसा पळय ती घेतलेली आसा. धवळे रस्त्यार सेल्फ एक्सिडंटांत एकलो सोंपलो. बोलेरोचो ड्रायव्हर गेलो. 50 वर्साच्या अशोक हिरप्पाक एक्सिडंटा उपरांत जिल्लो हॉस्पिटलांत हाडिल्ले कडेन सोंपलो म्हूण जाहीर केलो. जिपीन रस्त्या कुशीकच्या सायन बोर्डाक धपको दिलो आनी सांकवाचेर येवन गाडी रावली. अपघाताचें नेमकें कारण कळिल्लें ना. ढोवे जे सत्यनारायण टेम्पल आहा आनी तेज्या जो अंडरपासांतल्यान ही जी बोलेरो जीप आसा म्हाज्या फाटल्यान पळयता तुमी 4 सुमार अचानक हो जो ड्रायव्हर आहा ताजो कंट्रोल गेल्ल्या कारणान तेणें हांगा एक सायनबोर्ड आशिल्लो तेजेर सायनबोर्डाचेर धडक दिवन मागीर तेणें सांकवाचेर हांगासर ही गाडी मारलेली आसा. आनी आमी पळयलें लोकांनी हांगसरल्यान ताका पळयलो की ताका फीट मारून येयल्ल्या भशेन लोक म्हणटा. एग्जॅक्ट कितें जालें तें खबर ना. धवळेच्यान असो येयला. आं, मागीर खंय वचपा तो म्हाका खबर ना. असो येयलो म्हणून कोण सांगतालो. एग्जॅक्ट कितें जालें ताका आतां तें म्हाका खबर ना. हांव मातसो लेट पावलो न्ही. ना कोण म्हणटा फीट मारून येयली चलयता चलयता अशें म्हणटा. उलयता म्हणून हांव उलयलो फीट मारून येयलो म्हणून. काडलो तुमी ताका? काडलो फायर ब्रिगेड यानी 108. आतां तुमी गाडयेर फोन केलो 108? 108 फोन केलो. आमकां सिरियस कंडिशनान आशिल्लो एकटो आमगे म्हागे फ्रेंड म्हणून मेलो तो. एकटोच एकटोच आशिल्लो. रोकडोच 108 घालून लोकांनी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडलो, पण थंय तो ब्रॉड डिक्लेअर्ड डेड म्हणून दोतोरान सांगलेलें आसा. हो जो आहा ड्रायव्हर तेजें नांव अशोक हिरगप्पा, एज सादारण 50 वर्सां म्हणटात, कारण तेजो ओनर आयिल्लो हांगासर पळोवपाक. आनी हो सद्या रावतालो ओल्ड गोवा, जें डिस्ट्रिब्युशन करपाक लागून ही जीप चलयतालो आनी तो डिस्ट्रिब्यूट करून उसगांवच्यान येयला आनी बरोबर 4 हांगासर ताका फीट मारून येयला आनी तो हेणी गाडी मारून तो तेजो जीव गेल्लो आसा. आनी फोंडा पुलिसांनी सद्या पंचनामा करून गाडी हांगासर दवरून सद्या पंचनामा तेंच्यांनी केल्लो आहा. पूण ढवळेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. उसगांवां नाणसा मेल्लो बिबटो मेळ्ळा. रान खात्याचे अधिकारी सुवातेर पावले. केबलाच्या फाशान आडकून सोंपलो म्हूण कळटा. रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी मिडियाक सुवातेर वचूंक दिलें ना. वेटरनरी दोतोरांनी बिबट्याक पोस्टमॉर्टमाक व्हेला. ते उपरांत खंय कितें तें स्पश्ट जातलें. लोक राना वाठारांनी रानदुकराक केबल लायतात, तातूंत बिबटोय पडटा. नमस्कार. आमी पळयतात की ह्या दिसांनी धारबांदोड्या, साकोड्ड्या किंवा दाबाळ ह्या सायडीन जी रानटी जनावरां वाडल्या आनी शिकारूय भरपूर वाडूंक लागल्या आनी त्याच पार्श्वभुमीचेर आयज खंय तरी एक नाणूस हांगासर एक बिबटो वाग मरिल्लो मेळिल्लो आसा. आनी पळोवपाक गेल्यार हेका खंय तरी केबल ट्रेप आमी म्हणटा तशें रानदुकरांक लायता तसो केबल फांसाक सांपडला असो दिसता. पण थंय घटनेचेर जे फॉरेस्ट ऑफिशियल आहा तेंच्यांनी मिडियाक थंय एलावड करूंक ना कसलेच व्हिडिओ घेवपाक, जेणे करून सारकें कारण कितें तें कळोंक ना अजून. पण वेटरनरी डॉक्टर जे आसा थंय वचोन तेंच्यांनी पोस्टमॉर्टम करतकूच जे बिबट्याचें कशें मरण आयलां हें मागीर कळटलें. नाणूस उजगांवच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. कुचेले खडपावाड्यार सरकारी जमनीर उबारिल्ले बेकायदेशीर बांदकाम बुलडोज. बार्देस प्रशासनाची एक्शन. 140 बांदकामांतल्या 40 जाणांक नोटिशी काडिल्ल्यो. 35 आदींच मोडल्यात, आज आनीक एक. उरिल्ले फुडल्या 8 दिसां भितर खंय क्लियर करतले. ते उपरांत हेरांकूय नोटिशी काडटले म्हूण सुत्रां सांगतात. कुचेले सरकारी जमनीचेर उबारिल्ली बेकायदेशीर बांदकामां क्लियर करूंक प्रशासनान एक्शन सुरू केला. 140 बांदकामांतल्या 40 जाणांक नोटिशी काडिल्ल्यो. कांय दीस आदीं 35 मातये भरवण केल्ली, आज एक उडयले. उरिल्ली 8 दिसां भितर खंय क्लियर करतले. ताच्या उपरांत उरिल्ल्यांक नोटिसी धाडटले म्हूण सुत्रांची म्हायती. हायकोर्टाच्या वर्दी उपरांत बुलडोजर एक्शन. नमस्कार, आमी आज सद्या कुचेले खडपावाड्याचेर. तुमकां खबर आसतलें ह्याच जाग्यार फाटीं ऑथॉरिटीन हांगासर जी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आसा त्या हेजेर जी इनलिगल घरां बांदिल्ली त्या हेजेर कारवाई केल्ली आसा आनी कितकीशींच घरां डिमोलिश केल्ली आसा आनी त्या तितून बाकीचीं घरां आसात तांकां हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे आयज एक डिमोलिश केल्ली आसा. बाकीचीं जीं घरां आसात ती ह्याच दिसांनी डिमोलिश जातली अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली आसा. ऑन the spot पुलिसाची टीम आनी मामलेदाराची टीम ऑन the spot पाविल्ली आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकर. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण, 100% आयुर्वेदिक. फाटल्या वर्सा फायर ब्रिगेडीक 8200 कॉल, उजो लागला म्हूण 2200, पावसान 4000 मायज, खेरीज जनावरांक वाचोवंक म्हूण 764 कॉल्स. अरिश्टा आनी अपघाता खातीर आयिल्ल्या फोनांचो आंकडो सुमार 1800. गोंयची फायर ब्रिगेड दीस रात बिझी. खासा रिपोर्ट. जेन्ना कसलेंय संकट येता, जंय कोणाचोय जीव वाटोवपाचो आसता, जंय उजो हाती भायर गेल्लो आसता, तेन्ना एकूच आवाज आयकुपाक येता, तो म्हळ्यार उजो पालोवपी दळाच्या गाडयेच्या सायरनाचो. आपलो जीव धोक्यांत घालून हेरांचो जीव वाटोवपी ह्या हिरोंक सल्यूट. गोंयच्या उजो पालोवपी दळान 2024 केल्ल्या कामगिरींतल्यान तांची धिटाय दिसून येता. उजो पालोवपा खातीर पावसांत झाडां पडप, वीज पडप आनी नैसर्गीक आपत्ती सावन रसायनीक गळटी मेरेन ह्या हिरोंनी 8263 घडणुकांनी आपलें योगदान दिलां. सुक्या तणाक लागिल्लो उजो आसूं वा उद्देग धंद्यांतलो भिरांकूळ उजो, दरेक फावट हे फायर फायटर आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना उल्याक धांवल्यात. एक नदर मारुया उजो पालोवपी दळाच्या 2024 वर्सा केल्ल्या कामगिरीचेर. 2024 वर्सा आयिल्ल्या 8263 कॉला पैकी उजो लागलो म्हणून 2287 कॉल्स, तातूंतल्यो तणाक लागिल्ल्या उज्याच्यो घडणुको 1097, रानांत लागिल्ल्या उज्याचो आंकडो 179, शॉर्ट सर्किटाक लागून उज्याच्या घडणुकांचो आंकडो 140, रस्त्या कुशीकच्या कोयराक आनी स्क्रॅप यार्डाक लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुकांचो आंकडो 126, जाल्यार हेर कारणाक लागून लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुकांचो आंकडो 355. पावसांत झाडां पडप, वीज पडप, पालसन कोसळप अशा वट्ट 4111 घडणुकांनी मजत केली. जनावरांक वाटोवपा खातीर उजो पालोवपी दळाक 764, लिफ्ट वा हेर जाग्यांचेर अडकल्ल्या मनशांक सोडोवंक 105 फोन आयले. बुडप, आत्महत्या आनी हेर अशा घडणुकां खातीर दळाक 131 फोन आयले. हेर आपत्कालीन घडणुकां खातीर 520 हो आंकडो नोंद जाला. ह्या घडणुकांनी अडकल्ल्या लोकांच्या उल्याक धांवन ह्या फायर फायटर्सांनी फक्त आपत्ती वेवस्थापनांत योगदान दिवंक ना, जाल्यार गोंयकारांक एक प्रकारचो सुरक्षतेचो विश्वास दिला. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. डेरिल the Costa ह्या दोनापावलच्या तरणाट्यान गोंयकारांक तांच्या प्रॉपर्टीची राखण करपाक मजत म्हूण एक वेबसायट लॉन्च केल्या. askpedru.com हे वेबसायटीर फाटल्या 2 वर्सांत दिसाळ्यांनी आयिल्ले जमीन व्यवहार, म्युटेशन तशेंच भौशीक सुचोवण्यांचो डाटा आसा. डेरिलाचो आजो लँड ग्रॅबाचो बळी. ते फाटभुंयेर हो वेबसायटीचो उपाय ताचे तकलेन आयलो. डेरिल दा कोस्टा ह्या दोनापावलाच्या रहिवाशान www.askpedru.com ही वेबसायट तयार केला. गोंयकारांक तांच्या प्रॉपर्टीची राखण करपाक मजत करपा खातीर ही वेबसायट मजत करतली. फाटल्या 2 वर्सांत दिसाळ्यांनी आयिल्ल्या जमीन व्यवहार, म्युटेशन तशेंच भौशीक सुचोवण्यांचो डेटाबेज ह्या वेबसायटीर आसा. आतां मेरेन सुमार दिसाळ्यांनी आयिल्ल्या 25,000 प्रॉपर्टी विशींची भौशीक सुचोवण्यो हे वेबसायटीर आसात. डेरिल सांगता, I moved to Goa 8 years ago in search of sunshine and to sort out my ancestral property. One of my grandfather's properties was stolen, and I'd stumbled upon a huge land grabber in my mother's ancestral village of Arpora. So after investigating this land grabber, I found out that the various methods he used to commit land grabs. And I also realized that real estate notices form part of this land grab life cycle. So I knew I had to find a way of making this information accessible to all Goans so that each Goan can protect their own property. Each day, my junior goes through Goa's 12 daily newspapers and pulls out and digitizes all the real estate notices. So that's the mutation notices, the public property purchase notices, the caution notices, the partition, resurvey, demarcation notices, the succession and inventory notices, and the change of name notices. In the future, we'd like to link to government information so we can provide that information as well. So we've been running for the past 2 years and we've pulled out 25,000 notices. And therefore, we've created like a huge database by which people can go back and historically search on a village and survey number and see what legal transactions have been done. Pedro is named after a retired government engineer in Arpora. That land grabber has provided me a wealth of information on how to commit land grabs. So what I'm intending to do is create case studies on how these are done and provide recommendations to the government on how to close the loopholes and recommendations to my fellow Goans on what they need to do to protect their properties. प्रुडंटा खातीर चेतन गावस. आतां सावन गोंयांतल्या 11 दायज थळांचेर एंट्री फी भरची पडटली. पुराभिलेख खात्यान अधिसुचोवणी काडल्या. शापोरा, हळदण, काबुदेराम, खोर्जुवे, सांतिस्तेव, मुरगांव, शिकेरी किल्लो, खांडेपार गुफा, पणसामळ, सप्तकोटेश्वर देवूळ आनी our lady of mount chapel पळोवंक आतां एंट्री फी दिवची पडटली. फोर्ट्स आसतले, केव्ज आसतले, हांचेर पयलीं म्हणजे सादारण 20, 25, 30 वर्सां पयलीं 8 आनी फीज आशिल्ली, कळ्ळें न्ही. Now it is enhance to 50 rupees because 50 paisa carries no value and it is a process wherein we can earn revenue for maintaining the fort, for conserving the fort, for restoring the fort. All these things, at least to some extent, we should get a revenue out of this. Goa is a touristic destination. ह्या पर्यटकांक लागून सगळे लोक पळोवपाक येता आनी फीज ना जर जायत जाल्यार ताचें म्हत्वूय कमी जाता, कारण थंय वचप कित्याक. एक nominal fee of 50 rupees is affordable to everybody. So ह्या 50 रुपयांतल्यानच एक आमी तातूंतलें बरे तरेन प्रिजर्व करपाक शकतात आनी सस्टेनेबल करपाक शकतात. बारीक बारीक ज्यो गजाली आसात त्यो आमी मेनटेन करपाक शकतात. आतां टॉयलेट ब्लॉक्स आसतले किंवा बाकीचे पडझड आसा, क्लिनींग आसतलें, तातूंत भितर हें आसा पळय न्ही, वेजिटेशन क्लियरींग आसतलें, थंय गार्डींग आसतलें. हे जे खर्च आसात, मोठे खर्च ना जाल्यार हे खर्च स्वयं पूर्ण म्हणजे सस्टेनेबल जावन वतले. हातूंत भितर आमी रिलिजियस घेतले ना, कारण रिलिजियसां भितर आनीक फॅक्टर्स आसतात. म्हणून जे archaeological sites which come under temples, churches किंवा मॉस्क, हातूंत भितर ह्यो फीज लायल्यो ना. सो ह्या जाग्यांचेर एक म्हणजे आमकां डेली रनिंग एक्सपेन्सीस आसात ते आमचे कवर अप जातात. म्हणून it is very essential that We should earn also when we spend, preserve, conserve आनीक रिनोवेट. खंयचे खंयचे फोर्टांक आतां लायला? एक 11 जाग्याचेर हें केल्लें आसात. काब दिराम आसतलें, आतां हांवें सांगलां तशें रेस मागूस, रेस मागूस पयलीं आसा, शापोरा आसतलें. टेम्पल्स ना म्हणटा तुमी? टेम्पल्स, मॉस्क हें ना, कांय न्ही. केव्स आसतल्यो तातूंत भितर. So right now we have identified such 11 such places wherein we can fetch a little income revenue out of it. IVF वापरून पयल्या भुरग्याक जल्म दिवंक जीएमसीक येस. आनी 13 जाणां प्रेग्नन्सीक पॉझिटिव्ह आसात. जीएमसीचो डीन दोतोर शिवानंद बांदेकाराची म्हायती. जीएमसीन नवे 3 सेंटर फॉर एक्सलन्स उक्ते करपाचो प्लान. तातूंत gastroenterology, endoscopy, skull base surgery आनी हेड सर्जरी सेंटर आसतले. First test tube baby delivered and 13 people are have become positive now, pregnancy positive, who are really struggling to get pregnant, and our center has done very nice, and we have registered 50 sterile couples, primary sterility, and we are happy, and we are also very confident that we will do better in days to come. We are trying to put 3 centers of excellence. Now, centers of excellence are best centers in the country, better than the renowned institutions. Like we are trying to put 3 centers of excellence. One is gastroenterology, second is endoscopic skull-based surgery, and the third one is hand surgery. So for this we have tied up with Action Reliance Hospital. We also tied up with one Swedish company for hand surgery unit. Two kinds of hand surgery, especially for patients who are suffering from severe hand injuries, then patients who are born with hand defect, congenital hand defect. ID card caretaker proposal already approved by the government, and very soon medical superintendent will implement this program. Bulletin इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाचे आतां न्यूज आनी प्रोग्राम 2 यूट्यूब चॅनल्स. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Keep watching prudent. नमस्कार.